वर्षाचे असताना 2 पडला. पण ते आता 60 वर्षाचा आहे. 2 पडला. चलयता. आणि हे पयलीं तुमचो बापूय बी करता बापूय 2 पडला. बापाय नंतर आता तुमी हे जाल्ले बापायनंतर आनी फाल्यां तुमचो भुरगो हे कंटिन्युएशन करूंक करूंक शकता. कित्याक डॉग आसा व्हडलो नाल्यार धाकटो नितीन आनी सावळो. हां आतां कितले दिसाचो हो तुमचो उपवास आमचो आतां कितले वर्साचो जालो पूण 5 दीस सारको रावता. आणि म्हयनोभर तुमी म्हाका दिसता सामके सवय रावतात करता तुमी 5 दीस उपास जावपा धरता. कसो कितें उपास म्हळ्यार तुमचो कसो कितें आतां उपास म्हणजे जेवण करून आमी जेवण करून आमी जेवता. न्ही मागीर कितें दनपारचें एक जेवण आनी सकाळची च्या चपाती मागीर दनपारां जेवण सगळें गोडशें सगळें जेवण आणि मागीर सांजचे च्या. आणि सादारण कितले लोक आसा तुमी हांगा आमी सगळे टोटल 40 जाणां. आणि हो कितले दीस उपास आसता हो उपास आमी 5 दीस करता. 5 दीस उपास करता तुमी मागीर हे रांदपाचें काम कोण करता रांदपाचें आमी सगळें करता. पयलीं सुद्दां तुमीच करता काय हय आमीच करता. ही कितली वर्सां जाली हे आतां हे परंपरीक आतां कांय ना 50 वर्सां तरी जाली. आणि आता तुमच्या बरोबर सगळे जाणटे कितल्या वर्साचे पर्यंत जाणटे आसा आमी जाणटे आतां एक 2 जाण तूं अशें कोण आहा मागीर सगळे भुरगे आमचे भुरगे आसात म्हणजे तुमच्या बापायची जे हे करताल ती तुमी परंपरा कायम दवरल्या तेंचो जाणट्याचो पयलीं बापूय बी आमचो उपास धरली तेंचो उपास आमी धरला. आता तुमी हो केन्ना म्हणजे फाल्यां तुमचे महाभोजन आसता म्हणून आयकलां हांवें कशें कितें तें आयज सुद्दां आमी हांगा आसा म्हणजे रात्रीच्या आदले दिसा म्हणजे बेस्तार आमी हांगा आहा शुक्रार आमच्या गांवांत. न्हय आनी हांगा महाभोजन म्हणजे व्हडलें जेवण म्हणून आसता व्हडलें जेवण म्हणटा तें बेस्ताराचें तें म्हणजे ते वेळार रात्री आदले दीस तुमचे लोकूय येता हांगा जेवण भायलो येता लोक खूब येता गांवचो येता सगळे. आणि जात्रे दिसा कितें करता तुमी रात्री दिसा सगळो फळात आणि जेवण ना. कितल्यांक वता मागीर शिरगांव मागीर आमी शिरगांव 4 3:30 5 अशा बसा वयता. 40 वर्सां ह्या जाग्यार आमी सगळे ह्या परिसराचे आनी इतर 2 भुरगे चड करून यूथ भुरगे यंग तरणाटे ते प्रमाणात उपास करता. आनी आमी हांगा 40 वर्सां मायज जाली ह्या स्थळाचेर शांतादुर्गा प्रासादीक 2 खांडोळा हे संस्थे मार्फत आमी हांगा सगळे एकठांय येता. म्हाका आतां 45 वर्सां जालीं हांव उपास धरता म्हाज्या वडिलां उपरांत. आज आमी हांगा श्री शांतादुर्गा देवी खांडोळाची शांतादुर्गा देवी थंय आसा तो सगळो शांतादुर्गा देवीचो परिसर हांगा तुमी पळयतात की वातावरण एकदम वेगळ्या पद्दतीचें आसा. हांगा ह्या परिसरांतले सादारण 50 गोंडगडे आज हांगा व्रत करता. तुमकां खबर आसतली 2 तारखेक लयराईची जात्रा आणि गांवांत ह्या लयराईच्या जात्रेचें वातावरण वेगळेंच जाल्लें आसा. आणि प्रत्येक गांवांत गोंडगडे आसा आणि ह्या गोंडगड्याचे प्रत्येक कडेन ताचें ठिकाण आसा. कांय गोंडगडे जे आसा तांच्यो अगरशाळेनी आसतात, कांय मंडपांनी रावतात, कांय लोकांच्या घरांनी रावतात म्हणजे जंय कोण ना म्हणजे एकंदरीत हे सगळे ओवळे धरूनच हें व्रत करचें पडटा. आज आमी हांगा आसा ते खापोळेचे जे गोंडगडे आसा तांच्या बरोबर आसा. आज तांकां हांगा जेवण चल्लां. तुम्ही पळयता आसतले की तांकां म्हयनोभर ते ह्या हाजें जे व्रताचें आसा ते म्हयनोभर तयारी करतात. हांगा एक बांय आसा पळय ते बांय ते पयलीं उचलितात जाणे करून ताका उदकाचो प्रॉब्लेम सॉल्व जावं ताच्या खातीर. आनी ताच्या नंतर एक सुरवातीचो पयलो दीस जो आसता 5व्या दिसाचो जो पयलो दीस आसता तो म्हाका दिसता जे नवे भुरग्याचे पळय गोंडगडे जावपाचे आसा ते येवन रावता. आनी दुसरे दिसा जावपाचे सादारणशे 5 दीस हे सगळे गडे जे आसा सादारण आज हांगा 50 गडे आसा आणि हे 50 गडे हांगा उपवास करतात. तांचे नित्यक्रम कसो आसा ते सकाळ फुडें उठ्ठा आणि परिसर स्वच्छ करता. जे परिसरात जे कांयच करीत कचरो जावं एनवायरमेंटाच्या दृश्टीकोनांतल्यानूय तांचो विचार आसा. आनी ते हांगा आमी पळयता की हें जें पळय जेवण जें आसा तें जेवता जें तें तांच्यांनी स्वता करीत म्हणजे पयलीं वास्तवीक कांय तांच्यो बायलो ज्यो आसताल्यो त्यो हे सादारण सवयांनी येताल्यो आनी ते करताले. पण आज ती परिस्थिती ना.
काय काळांतरांचे आज बायलूय येना आणि हे जे घोडगे आसा ते स्वताच करतात जेवण आणि स्वताच तांकां सगळें करून ते अशें करून ते सादारण 5 दीस काडटात आणि चवथी दिसा हांचे एक महाजेवण म्हणून आसता व्हडलें जेवण ताका व्हड जेवण अशें म्हणटात आणि ह्या व्हड जेवणाक हे लोणगड्या बरोबर काय गांवांतले लोक येतात आणि एक प्रसाद म्हणून ते घेवन वतात 5व्या दिसा ते सादारण 1:30 सुमार हांगा तांचो जो फराळ आसा तो फराळ केल्या नंतर 4:30 ते हांगाच्या लयरेच्या जात्रेक वता आणि थंय जात्रा करून दुसरे दिसा 6:30 परते गांवांत इन गोवा खातीर प्रेमानंद सुरू